स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तानं संपूर्ण भारतवासियांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता आणि त्याचीच औचित्य साधून आज विश्वकमल ट्रॅव्हल्स गेली 40 वर्सां सत्यनारायण महापूजा या पवित्र अशा प्रकारान घेता त्याबद्दल ताणें दिल्ली ती सर्वीस जी आसा ती खूप 40 वर्सां पयलो अत्यंत म्हत्वपूर्ण आशिल्ली. फोंड्या म्हज्या अंत्रूज महालांतले कोणाक ट्रेनीन सुद्दां वचपाक जाय, बसीस किंवा बाकी सगळ्यो फॅसिलिटीज जाय जाल्यार विश्वकर्मल ट्रॅव्हल्स एक ब्रँड नेम आज गोंयांत निर्माण जाला आसा. आज बारीकसो सुरू केल्लो हो वेवसाय आज बरोच उंचायेचेर पाविल्लो आसा, बरेचशा जाणांक सावळी दिल्ली आसा. अशा ह्या शुभमुहूर्ताच्या शुभदिनी आज विश्वकर्मल ट्रॅव्हलचे सर्वेसर्वा श्रीमान गोवेकर त्यांचे हांव खूप मनापासून अभिनंदन करता, तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन करता. ताच्या फाटल्यान ताची धूव ताणें हो वेवसाय सांबाळपाची जबाबदारी आपल्या खांद्याचेर घेतल्या ताका हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. वेवसायीक कसो आसचो आनी एक ज्वलंत आनी बुद्धिमंत उदाहरण जर कितें जर आसा जाल्यार त्या देवेंद्र बाब आसा. प्रत्येक कस्टमराक ह्या दिसा याद करता आनी ताणें घालून दिल्लें आसा की कस्टमर हो म्हज्या आस्थापनांत इल्लो खूब व्हॅल्युएबल मनीस आसा आनी गिरायक न पळयता आसतना आपलें नातें हें अतूट बांदून दवरप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी अशीच तरेची सेवा करपा खातीर, जनतेची सेवा करपा खातीर देवेंद्र बाब गोवेकरान बरे तरेचें आरोग्य आनी यशप्राप्त करून दिवचें श्री सत्यनारायण महाराजाचेर प्रार्थना करता आनी जे तेजें स्वप्न साकार करपा खातीर ताका उतुंग भरारी घेवपा खातीर ताच्या तंत्राक बळगें प्राप्त करून दिवचें अशेंच ह्या क्षणी ह्या समयी परत एकदा आजच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो संपूर्ण म्हणजे गोंयकार आणि भारतीय वासाक खूप खूप शुभेच्छा.